नमस्कार. आयच्या ग्राउंड झिरोक तुमकां सगळ्यांक येवकार. सगळे कडेन नगरपालिका वेंचणुकेचे वारे, पण कितें म्हणटा प्रत्येक कडेन ते आमी फुडले आज सावन फुडले जे इलेक्शन मेरेनचे दीस आसात ते तो ग्राउंड झिरो आमच्या रिपोर्टरा कडच्यान जाणून घेतले. आनी आज कांय रिपोर्टर आमकां जॉयन जातात तांच्या वाठारांतलो इलेक्शनाचो फील दिवपा खातीर. कितें हा परिस्थिती हांव सुरवात करतां आमचे चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकारा कडच्यान. नगरपालिकेच्योय बी बाकीच्योय घडणुको. लौकीक कितें हा अपडेट्स? पणजी महापालिके वेल्यान सुरवात करया, मागीर बाकीच्या अपडेटी कडेन या लौकीक, गो हेड. प्रमोद, पणजेचे जसे आम्ही काल उरलेले पणजेचे प्रचार बीजेपी पॅनलाचो प्रचार जो तो बरे भशेन चल्ला. खूप कडेन चडशे वार्डांनी बाबूश मनसरा तेजेर जबाबदारी ह्या पॅनलाची. तो प्रत्येक वार्डांनी आपलो इल्लो टायम दितना आमकां पळोवपाक मेळ्ळा. इतलेंच तुमकां आयज महाशिवरात्री आसली, तो ताळगांवच्या महादेवाच्या देवळान अभिषेक करपाकूच पावलो. लिंगाचेर दूध घालून अभिषेक करपाकूच तो पावलो. दुसरे म्हणजे वार्ड वायज वयतले न्हू आमी जाल्यार रायबंदराच्यान सुरवात करता. रायबंदरा जे 3 वार्ड, 3 म्हणजे एक्चुअली अडेच कशे ते 2 सारखे रायबंदरा आनी एक पाट्यावयलो अर्दो आनी रायबंदराचो थोडे वोटर्स एक 700 सुमार अशें करून तेंच्यानी तो एक तिसरो वार्ड म्हणजे तो वार्ड नंबर 28 केला. ह्या 3 वार्डांनी रुपेशाचे सपोर्टातले कॅन्डिडेट रुपेश स्वता 29 कॉन्टेस्ट करता आनी मागीर दोन्ही वार्डांनी आनी 2 कॅन्डिडेट हा. थंय एक बीजेपीच्या पॅनलाक टफ फायट जावपाक शकता, कित्याक रुपेशाचो रायबंदरा सदांच स्ट्रॉंग होल्ड आशिल्लो बीजेपी खातीर. तो थंयचे दोन्ही सीट हाडटालो. थंय ताका खूब पॉप्युलॅरिटी आहा. आनी दुसरे रायबंदराचे लोक कितें म्हणटात की आमचो थोडो भाग 28 बी जो पाट्यार घातला, मागीर कॅन्डिडेट थंयचो निवडून येयला, आमकां कम्युनिकेशना प्रॉब्लेम जातलो, कोण येवं जाय तो आमचो येवं जाय. सो हे वोट जर एके कडेन रावले, खंय एकूच डिसायड करून जाल्यार बीजेपी पॅनलाक मातशी बरी टफ फायट दितले. परत डायरेक्ट दोनापावला वटेन येयल्यार दोनापावला वार्ड नंबर 1 एक फायट पळोवपाक मेळटली अशी दिसता. लास्ट टायमूय थंय फायट जाली, डिफिकल्ट आसलें थंय. म्हणजे लास्ट टायम आमी जेन्ना लास्ट इलेक्शन सीसीबीचे पयला थंय बरी फायट जाली वार्ड नंबर 1. दुसरे सिद्धार्थन पयलीं आपलो स्टँड बीजेपी ऑफिसान येवन ते पयलीं तेंच्यांनी अगेन्स्ट गेल्ले म्हणजे आमी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटांक सपोर्ट करतले म्हटलेले. तेणी आपलो स्टँड क्लियर केला. सो ती एक बाजू क्लियर जाली. दुसरे उत्पल परिकरान आपलो स्टँड क्लियर केला की आपूण बीजेपी पॅनलातल्या आपल्या निवडक काय सिलेक्टेड कॅन्डिडेटांक आपूण पर्सनल सपोर्ट करतलो म्हणून. उरलो दत्तप्रसाद नायक. तो दत्तप्रसाद नायक तेका पार्टीच्या स्पोक्सपर्सन पदा वयल्यानूच काडलो. ते अगेन्स्ट गेल्या उपरांत आनी ते आमकां अजून ग्राउंडाचेर तो अगेन्स्ट बीजेपी पॅनलाच्या अगेन्स्ट बापूश पॅनलाच्या अगेन्स्ट कॅम्पेन करतना तेंच्या खातीर वावुरतना दिसला मदीं. आनी तितून वार्ड नंबर 6 जो आहा थंय एक बरी फायट, स्ट्रॉंग फायट जातली. सुरेन फुर्ताद रावला, आपलो वार्ड चेंज करून तो थंय रावला. आनी दुसरो किशोर शास्त्री, तो आपलो वार्ड चेंज करून डिलिमिटेशन जाल्यार मातशें हें जालें तेन्ना वार्ड दोगूय वार्ड चेंज करून थंय रावला. थंय एक बरी फायट पळोवपाक मेळटली. दुसरी शौर्य पिंटो माखीजा आनी रुथ फुर्ताद ही एकामेका अगेन्स्ट एका वार्डान कॉन्टेस्ट करता. थंय एक बरी फायट जावपाक शकता. बाकीचे एक 10 प्लेस वार्ड अशे आहा जंय बीजेपी व्हडलोसो बाबूश पॅनलाक व्हडलोसो कांय हें दिसना, थंय इजी वयतले अशें दिसता. दुसरे मळ्यान जर आमी जाल्यार मिनी डिक्रूट तेंच्यांनी कॉन्टेस्ट करता आनी फॉर्म भरले, मागीर विथड्रॉ जाले. पण ते मागीर ते उपरांत बीजेपींतल्यानूच तेंच्यांनी राजिनामो दिलो प्रायमरी मेंबरशिपांतल्यान. आनी ते मळ्या एरियेतले जे सराउंडींग 4 वार्ड आहा थंय तेंच्यांनी 4 कॅन्डिडेटांक सपोर्ट केला. तेका थंय बरी तेजी हें आहा, इन्फ्लुएन्स आहा. थंय 4 वेगळ्या कॅन्डिडेट बीजेपी पॅनल सोडून दुसऱ्या पॅनलातल्या दुसऱ्या इंडिपेंडंटांक तेणी थंय सपोर्ट केला. ही जाली सीसीबीची अपडेट. प्रमाण दुसरी आमचे म्युनिसिपालिटी इलेक्शन, ऑल ओव्हर गोवा पयले म्युनिसिपालिटी इलेक्शन मेनली आतां जे डिफेक्टेड एमएलएज बी आहा, जे काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन येयले, एमजीपींतल्यान बीजेपीन येयले, तेंच्या खातीर एकदम प्रतिश्ठेचे जाला म्हणून सगळे पळोवपाक मेळटा. एक सद्या अशी परिस्थिती आहा की मंत्री सुद्दां आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी सोडून सदां पणजेन मिनिस्टर ब्लॉकान पावना. तुमी म्हटले बाबू आजगांवकराक पेडणे सारखे लक्ष घालून काम करचें पडलां. दुसरे म्हापसा जोशवाक लागता. रोखडेंच आतां असेंब्लीचें इलेक्शन जावपाचें आनी ते इलेक्शनाच्या
हे म्युन्सिपालिटी इलेक्शन खूप महत्वाचें. आपली बाजू घटाई दाखोवपाक हो एक ऑपॉर्च्युनिटी. बिचोले म्हणून पाटणेकाराक काणकोणा सगळे फर्स्ट लायन ऑफ लिडरशिप जरी बीजेपी कडेन आसली तरी थंय इजिदोराक एक प्रेस्टीज इश्यू आसतलो. कुंकळे क्लाफाचे, बाबू कवळेकाराक केपें, दामू दिगंबर विजयाक मारगांव इलेक्शन, सांगे कुडचरे वाळपय आहा, मागीर पणजेचे म्हूण सीसीबीचे बाबुशाचे. हे सगळे वटेन आमदारांक आपले हे दाखोवपाक, आपले वर्चस्व दाखोवपाक सामके ते एकदम कॉन्स्टिट्युएन्सीन सामके ठाण मानून आहा. प्रमोद या प्रमोद आणि येस, दुसरी अपडेट गो हेड. म्हणजे असेंब्लीची कालच्या एका सुदिनाक असेंब्लीन स्पिकरान आपयल्लो. ते वेगळो विषय आसलो. त्यांची 2 पेटिशनां आसली डिस्क्वॉलिफिकेशन अगेन्स्ट बाबू आजगांवकर आणि दीपक पावसकर. एक खंयचे विड्रॉ करता कोण विचारले आनी एक तेंच्यांनी मागीर ते विड्रॉ केले. आयज काँग्रेसीचे गिरीश चोडणकर त्यांचे याचिका स्पिकरा मुखार आहा. ती तांकां नोटीस येयल्या की फाल्यां 12 तारखेर 11 वरांचे सुमार तेजे स्पिकराच्या चेंबरान हियरिंग जातले म्हणून. एक्चुअली एमजीपी बरोबर काँग्रेसीचे ह्या केसींतले हियरिंग सोंपलेले, कंक्लूड जाल्ले आर्ग्युमेंट्स, आणि तांकां म्हटलेले स्पिकरान की आर्ग्युमेंट आतां कंप्लीट जाल्ले आनी आपूण ऑर्डर रिजर्व दवरता म्हणून. पण मदींच कितें जालें, 2-4 दीस फाटीं एक रे म्हणटा रे सरनेमाचो मनीस, सुशांत रे समथींग, तेणी एक इंटरव्हेन्शन पेटिशन घातला. मुद्दे म्हाजे कडेन एक्झॅक्टली मुद्दे ना, तेणी एक्झॅक्टली कितें घातला ते मुद्द्यांनी. आणि इंटरव्हेन्शन पेटिशन आपल्याक इंटरव्ह्यू करचो म्हणून ह्या स्पिकरा मुखार अशी तशी इंटरव्हेन्शन पेटिशनां प्रायव्हेट मनशाची कोणाची येना, पण हांगा येयल्ले आसा. अशें दिसता की फाल्यांची हियरिंग ऑर्डरी खातीर आशिल्लें. जशें आमी फाटले एमजीबीचे काल ऑर्डरी खातीर आसतलें म्हणून रावले, तशें हेवूय ऑर्डरी खातीर आसचें ना दिसता. तो एक इंटरव्हेन्शन पेटिशनाचेर डिसिजन घेवपाक वा वेगळो कितें विशय आसतलो असो दिसता. दुसरे आयज गिरीशान प्रेस कॉन्फरन्स घेतली सकाळीं फाटीं ऑफिसान, आनी तेणी उलयता मदीं सांगलें आमी सुप्रीम कोर्टाक बरयल्लें, अपील केली आमचे हियरिंग बेगीन घेवचें सुप्रीम कोर्टाचें 12 तारखेर म्हणून. सबसिक्वेंटली मागीर ते स्पिकरूय तसो हियरिंग दवरतलो म्हणून. पण आता स्पिकरान 12 तारखेक ऑलरेडी नोटीस इश्यू केल्ली आहा गिरीशाक. ते सांगता आसतना गिरीशान एक मुद्दो काडलो की स्पिकर बीजेपीचो जाल्ल्यान, तो बीजेपीचो आमदार जाल्ल्यान डिसिजन कितें घेतलो ते आमकां खबर आहा, ते कोणा तेंचे वटेन लागतले आमकां क्लियर आहा म्हणून. बट तरी आसतना म्हणटा जे मर्जर जाता आसतना जे डॉक्युमेंट, ज्या डॉक्युमेंटाच्या आधाराचेर मर्जर जाल्लो तेजे उपरांत नवे डॉक्युमेंट फुड्यान येयला म्हटलें, आनी ते डॉक्युमेंट तेणी फॉर्ज म्हटलें. म्हणजे आमदार सुद्धा पार्टीचो मर्जर जाला म्हणून एक डॉक्युमेंट स्पिकरा मुखार येयला फाटल्या हियरिंगा टायमार. आनी तसले डॉक्युमेंट म्हणजे तसले काय मिनिट्सूच रिकॉर्ड केल्ले ना. एक्चुअल म्हणजे पार्टी भितर मिनिट बुक तसले काय मिनिट रिकॉर्ड केल्ले ना. एक फॉर्ज डॉक्युमेंट स्पिकरा मुखार पावला, आनी त्या बेसिसाचेर जर स्पिकर कितें तेंच्या फावरात डिफेक्टेड एमएलएच्या फावरात निर्णय दिता जाल्यार स्पिकरूय एक्सपोज जातलो असो त्यांनी स्टेटमेंट केल्लो. प्रमोद थँक्स अलॉट लौकीक. आता हांव सुरवात करता काणकोण सावन. पळोवया म्युन्सिपाल्टीचो प्रचार कसो चल्ला आनी वारें कितें आसा. हांव सुरवात करता. आमचे बबेश बोरकार आमचे बरोबर आसात काणकोण सावन. बबेश, कितें आहा काणकोणा वातावरण, वारी कितें आनी प्रचार कसो चल्ला? प्रमोद, 12 वॉर्ड केल्ले आसा. कांय जाण भाशींक मारून आयिल्ले, ते 12 वॉर्ड जाल्ले कारणान कांय जाणांची नाराजी जाल्ली. दुसरी म्हणल्यार एक अजापाची गजाल म्हणल्यार पॅनलाचेर राजकारणी उलयना आनी कॅन्डिडेटूय उलयना. कित्याक इजदोर आसा काणकोणचो आमदार रमेश तवडकर आसा, तशेंच विजय आसा, तिगूय जाण बीजेपी आसा. पण मुख्य एक मोठी अजापाची गजाल आसता. दुसरी म्हणल्यार कांय जाग्यांनी कांय कॅन्डिडेट आहा पळय, पयशांचो खूब वापर जाता. आज लोकांकडे गेले जाल्यार लोक म्हणटा डेव्हलपमेंट हे जायना तें जायना, पूण पयशांचो खूब वापर जाता आसतना दिसता. कित्याक लोक उलयता आसतना दिसता कोणे 5,000 मत घेतले, 10,000 मत घेतले अशें उलयता आसतना दिश्टी पडटा. तर आतांच जर त्या लोकांनी पयशे घेतले जाल्यार डेव्हलपमेंट फुडें ते कित्याक कशें करतले आनी कित्याक करतले, हो एक प्रश्न आसा. दुसरी म्हणल्यार हे काणकोणचे म्युन्सिपालिटीचे इलेक्शन जावन फुडली असेंब्लीचेर मोठी पडसाद पडपाची एक चिन्ह आसात. कांय जाण रावल्यात. जे पळय रिजर्वेशन जाल्ले, रिजर्वेशन कोणी राजकारण्यांनी करून हाडला अशी डाव धरून रावल्यात. हे इलेक्शन जातकीर तेजे मोठ्या प्रमाणात पडसाद दिसतले अशें म्हाका दिसता. भवेश, पण एक कितें पॅनल म्हणटा जेन्ना आमी कितें रुलींग आनी ओपोजिशन अशी परिस्थिती आसा काय तूं म्हणटा की कॉन्टेस्टूच दिश्टी पडना? कॉन्टेस्ट दिश्टीच पडना. कोणाले पॅनल म्हणटा नांवूच येयना. आमी विचारले सुद्दां जाल्यार अवॉयड करता. कोणूच लिडरूय घेयना आनी कॅन्डिडेटूय घेयना पॅनलाचे. पॅनल म्हणटा नाच.
सो भारतीय जनता पार्टी सुद्धा अधिकृत पॅनल ना. पॅनल करता का अधिकृत पॅनल ना इंटरनली कोण अंडरग्राउंड भितर पॅनल बी केला का खबर ना, पण कोण उलयना सरळ वयल्यान कोण उलयना. तू कितें म्हणटा की बीजेपीची सुद्धा अधिकृत म्हणून पॅनल घोषणा जाल्ली ना? ना घोषणा जाल्ली ना. सो कशें करतले एक एक वार्डात 2-2, 3-3 जाण रावल्या ते बीजेपीचेच भुरगे बीजेपीचे कार्यकर्ते. सो आय थिंक व्हेरी या दुखोवपा नाका म्हणून ते अधिकृत घोषणा कशी करपाक शकता. सो व्हेरी इंटरेस्टिंग. थँक्स अ लॉट भवेश की काणकोणच्यान आमी सुरवात केली. आनी फर्स्ट इंटरेस्टिंग गजाल ज्या जाग्यार अधिकृत रितीन पॅनलाची अजून मेरेन सत्ताधारी पक्षानच घोषणा केल्ली ना आनी प्रत्येक कडेन जे आसा ते इंटरनल फायट्सूच चड आहात. आमी थंयच्यान या मयुरा म्हाऱ्याक. केपें, कुडचडें, सांगें कितें आहा वातावरण ते मयुरा कडच्यान जाणून घेवया. मयूर, कितें आहा अपडेट? वारी कितें आनी प्रचार कसो चल्ला? प्रमोद, केपें सांगपा म्हळ्यार केपें पयलीं 11 वार्ड आसलेले, आतां ते 13 वार्ड जाल्ले आसात. 2 वार्ड वाडल्यात. आनी मेन म्हळ्यार केप्याक बाबू कवळेकाराचे पॅनल आसा. पॅनल म्हळ्यार लास्ट जे इलेक्टेड बॉडी आसलेली ती बाबू कवळेकाराचीच सपोर्टर आसलेले. म्हणटकीर तेच बसलेले आसा आनी तांकां बाबू कवळेकार फुल सपोर्ट करता. तितून भितरले ऑलरेडी जयेश नायक, चेतन हळदणकर, सुचिता शिरवयकर ही ऑलरेडी इलेक्ट जालेली आसा, अनोपोज जालेली आसा. तशेंच आतां तेंगे त्या वाठारा भितर एक बाबू कवळेकर हो काँग्रेसीच्यान बीजेपी गेला. म्हणजे आपल्या एक प्रतिश्ठेचो सवाल आसा, म्हणजे आपूण कितली सगळ्यांक कितली आपल्या लीड आसची. मॅक्झिमम म्हाका अशें दिसून येता ते सगळे सीट हाडपाक तयारेन आसात. तशेंच आमी कुडचडे भोवपाक गेले जाल्यार कुडचडे पयलीं 14 आसलेली, 14 वार्ड आसलेले, आतां एक वार्ड वाडून 15 जाल्ले आसा. आनी मेन म्हणजे कुडचड्याक पॅनल अशी घातली ना, बीजेपीची पॅनल ना, काँग्रेसीची पॅनल ना, आम आदमी पॅनल अशी जाली ना. आनी बीजेपीची पॅनल जावपाची आमी जेन्ना निलेश काब्राल पावर मिनिस्टरा विचारलें पॅनल घालपाक, तो म्हणटा सगळे कॅन्डिडेट आपल्याले आनी आपूण कसो सपोर्ट करतलो. बीजेपीन जर एक सिम्बॉल दिलेलो आनी तो सिम्बॉल दिलो जाल्यार आपूण डायरेक्टली ताका सपोर्ट करूंक शकतालो अशें तो म्हणटा. तशेंच एक हालींच एक प्रेस कॉन्फरन्स जाली, एक स्वाभिमान म्हणून एक पॅनल एक तयार जाला. तितून भितर आमी जेन्ना तेणी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेन्ना आमी दिश्टी पडले कितें तितून काँग्रेसीचे आसात लिडर आसलेले, तशेंच आम आदमी पार्टीचे लिडर आसलेले आनी थोडे आनी एक्स्ट्रा जे सोशल वर्कर ते आसलेले. म्हळ्यार तेणी एक बारीकसो पॅनल तयार केला स्वाभिमान म्हणून आनी त्या थ्रू हे आतां निलेश काब्राले जे कोण बसता ताका उडोवपाची तयारीन आसात. दुसरी मुद्द्याची गजाल म्हणल्यार स्पेशली सांगपाक वार्ड नंबर 3 भितर एक आम आदमीचो जो मेन सपोर्टर आसलेलो तेगेली बायल बसल्या आनी ती कितें काय म्हणल्यार त्या स्वाभिमान पॅनलाक जॉयंट आसा. म्हणटकीर आम आदमी पार्टी अशें दिसून येता काँग्रेस आनी आम आदमी पार्टी बीन सगळी जॉयंट जावन हे बीजेपीची कोण आसा जाल्यार तांकां उडोवपाक तयारी आसा अशें वातावरण निर्माण आसा. हें तशेंच सांग्यार पळोवपाक गेल्यार सांग्यार बीन मेन म्हणल्यार प्रमोद सांगपा म्हणल्यार सांग्यार सगळ्यांची कमी वोटींग 5343 म्हळ्यार एक वार्डा भितर 314 वोट आसात. म्हणटकीर आनी तितून भितर कितें जालां पॅनल अशें ना, पूण इंटरनल ऑलरेडी आमदारांनी एक्स MLA थोडे आनी अदर सोशल वर्करांनी आपापल्या पॅनल भितरल्यान सपोर्ट करपाचे आपलो ओपनली कोण पॅनलाची तयारीन ना दाखोवपा म्हणल्यार. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार आनी जे स्पेशली हितून भितर पळोवपाक गेल्यार आतां अशें दिसून येता कितें एक खेपे जो कॅन्डिडेट आपूण एक खेपे इलेक्शनाक उबो रावतलो म्हूण लोकां कडेन मागणी करता, पूण जेन्ना तो इलेक्ट जाता तो एवरी टायम बसता. म्हणजे आतां अशी सिच्युएशन आसा कितें एक खेपे बसलो म्हणजे 2-3 खेपे, तिसरे खेपे, चवथे खेपे नवो कॅन्डिडेटाक कोण चान्स दितलो काय पडलेले कॅन्डिडेट येतले हेच एक पळोवपाची एक अशें दिसता आमकां. थँक्स अ लॉट मयूर. बरे भशेन सांगले. म्हाका दिसता काणकोण सावन आमी मुखार पावले पण परिस्थिती जी आसा ती एक सारकीच दिसता. थंयच्यान जी म्हाका दिसता मातशी परिस्थिती चेंज जाता ती खंय तरी मडगांव पावतकीर. आमी या सावयो डायस आहा आमचे बरोबर. सावयो, आय थिंक मडगांव एक अशी म्युनिसिपालिटी जंय ओपन कॉन्टेस्ट आमकां दिश्टी पडटा. कसो चल्ला प्रचार, वारी कितें आनी ग्रावंडा वयली अपडेट कितें? आज आतांच एक पॅनल फॉर्म केला. कांय इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट्स युनायटेड येयले आनी ताणें एक पॅनल फॉर्म केला, पॅनल फॉर मारगांव म्हणून. आनी तांणी लोकां लागीं मागलां की तांकां इलेक्ट करून हाडचे की ते मडगांवचे इश्यूज जे आहा ते मेन इश्यूज ते सॉल्व करपाक ट्राय करतले म्हणून. तशेंच सांगचें म्हणल्यार फातोड्डा विजय सरदेसायाचे फातोड्डा फॉवर्डाचे पॅनल हे आहा आनी तेंचे कॅन्डिडेट्स कॅम्पेनिंग चालू आसत. तशेंच मारगांव दिगंबर कामत सराचे कॅन्डिडेट्स
डोर टू डोर कॅम्पेनिंग चालू आहा. त्या भायर बीजेपीचे हे आहा पॅनल तिने ऑलरेडी वायब्रंट मारगांव म्हणून एक पॅनल डिक्लेअर केल्ले. सो ते सर पण अशें दिसता की मारगांव की चडशे हे आतां फाल्यांची सुप्रीम कोर्टान ती ऑर्डर येवपा आहा तेका रावता अशें तितलो नेटसो दिसना सर. थोडे म्हणटा घडये हे इलेक्शन पोस्टपोन जावपाक शकता आनी हे लोकां मदें हे जावन कॅन्डिडेट्स तितले ओपनली कॅम्पेनिंगाक भायर सरलेले दिसना. पूण कुंकोलीसर तशेंच कॅम्पेनिंग चालू आहा म्हळ्यार. आनी देर आर दिस थिंग दॅट क्लेफासियो एंड इवरी आलेमा वील डिक्लेअर देयर पॅनल्स. तर तशेंच काल फातोर्डा एक इन्सिडंट जालो. गोवा फॉरवर्डाचो एकलो सपोर्टर सायमन फुर्तादो हाका हाणें कंप्लेन फातोर्डा पुलिसाक रेजिस्टर केला की अनवर शेख जो टायगर म्हणटा हाणें ताका धमकी दिली म्हूण की तो ताका मारतलो आनी कितें म्हणून. सो आयज सर फातोर्डा पुलिसांनी अनवराचेर FIR रेजिस्टर केला. सो ही जाली चडशी आमची सालसेताची अपडेट सर. थँक्स अ लॉट सावियो. हांव थंयच्यान मुखार वतां आनी एक स्ट्रेट वतां म्हापशां आनी श्याम सुंदर फडते आसा आमचे बरोबर. श्याम, कितें आसा वारें, प्रचार कसो चल्ला आनी काल जे आमी उलयल्ले ताजे मुखार कितें डेव्हलपमेंट्स जाल्यात? प्रमोद, सध्या आता काय कॅन्डिडेट घरा वचून आपले मनीस आहात तांकां मेळून प्रचार आपलो सुरू केल्लो आहा. हितून हे करता आसतना भितर थोडी भितर पार्टी भितरूच पासून म्हणजे बीजेपीच्या पार्टी थोड्या कॅन्डिडेटा भितर आनी जे कार्यकर्ते आहात त्यांच्या भितर धुसफूस चालू आहा की थोडे कार्यकर्ते नाराज आहात आनी तेंचो वार्ड चेंज जाला मागीर नांव तांकां कोणाक संधी दिवंक ना, दुसऱ्या भलत्याकूच दिल्या, नव्या चेहऱ्याक बीन हाडला, त्यामुळे भायर दवरला. ताका लागून ते नाराज दिसतात थोडे. दुसरे आता जर पयले जाल्यार 20 वार्डांक 33,483 वोटर्स आहात आनी ह्या हेतून आता 4 जण एक्स चेअरपर्सन आहा, मागीर भितन रायन ब्रागांजा आहा, संदीप पळारी आहा, रुपा भक्ता एक आसा. रुपा भक्ताचो वार्ड तो OBC जाला म्हणून ताका लागून ती दुसऱ्या वार्डान तिने उबी रावल्या. ती तिका म्हणजे बीजेपीच्या पॅनलाक आहा ती दुसऱ्या वार्डान. मागीर सुधीर कांदोळकर एक आसा, वार्ड नंबर 20 आसा. मागीर म्हणजे व्हायस चेअरपर्सन आहा भितन मर्लिन आसा. मागीर गेल्या 5 वर्सां पयलीं विजेता नायक जी व्हायस चेअरपर्सन आसली ती एक आसा. आनी गेल्या 10 वर्सां पयलीं व्हायस चेअरपर्सन आसलो आनी गेल्या एका तो जेन्ना तेचो वार्ड लेडीज जाल्लो त्या खातीर ते रावंक नासलो, तो प्रकाश भिवशेट हो एक हेका आहा. आनी आतां दुसरे जर पळोवंक गेलो जाल्यार वार्ड नंबर 17 चडशे जे म्हापशान जाल्यार आता म्हाका ना म्हणटची म्हाज्या बायलेक गांव चेड्याक अशी फॅमिली राज अशी थोडे कडेन जाल्ली आहा. भितन आतां वार्ड नंबर 1 आनी 2 हेतून पयलींचो कावन्सिलर आनंद भायडकर आनी तेची गेल्या एका जेची बायल अल्फा भायडकर आसली पळय ती तशी दोगांयनी एकान वार्ड नंबर 1 आनंद भायडकर आनी वार्ड नंबर 2 अल्फा भायडकर हेंच्यांनी घोव बायलां ते धांवल्या. मागीर जे आरक्षणाक लागून पिटिशन फायल केल्ले जो मायकल कारस्को हेची तेचो वार्ड लेडीज जाला म्हण तेणे आपल्या निलिशा कारस्को हेका उबी केल्ली आहा. मागीर सुभाष नार्वेकर जो एक्स चेअरपर्सन आहा तेचो चेडो शशांक नार्वेकर हेणे फॉर्म भरले तो रावल्लो आहा. मागीर दुसरे वार्ड नंबर 14 जो पयली दामुली लांजेकर जो पयलींचो बीजेपीचो प्रेसिडेंट आसलो आनी लास्ट टायम तेची बायल चेअर कावन्सिलर आसली, तेका हे फावट तेका ड्रॉप करून तेंच्यांनी सायनाथ राऊत ह्या जो यूथ आहा तेका बीजेपीच्या पॅनलान तेका हे उबो केल्लो आहा. मागीर दुसरो संदीप पळारी हेचो जो वार्ड नंबर 12 आहा त्या वार्ड नंबर 12 बीजेपीचोच म्हणजे ज्येष्ठ कार्यकर्तो म्हणटा तो बाळू वारंग
हेणे आपण इंडिपेंडंट म्हणून त्याच्या विरुद्ध उभं रावलो आहा. त्यामुळे ती सगळी धुसफुसीत कशी जाल्ली आहा. आणि दुसरे आता जर फ्रंट केले जाल्यार एक बीजेपीचे जे फ्रंट हे आहा ते म्हापसा डेव्हलपमेंट फ्रंट आसा, भितर तेंच्यांनी 20 जाण ऑलरेडी सगळे डिक्लेअर केल्ले आहा. मागीर दुसरो आहा तो म्हापशेकारांचो एकवट, तेंच्यांनी जो सुधीर कांदोळकर आहा आणि बाळू फडके हे दोगांयनी जॉईंट जावन तो हो म्हापशेकारांचो एकवट हो फ्रंट हे केल्लो आहा. तेंच्यांनी आता मेरेन 15 कॅन्डिडेट तेंच्यांनी हे केल्ले आहा. आणि दुसरो आहा तो बोडगेश्वर विकास मंच, आणि मागीर आहा ते बाकीचे आहा ते इंडिपेंडंट आहा. ही असली. थँक्स श्याम. हांव थंयच्यान मुखार वता दिवचले. विनायक आसा आमचे बरोबर, थंयचेंय वातावरण जाणून घेवया. विनायक, सांग. सर, दिवचले म्युनिसिपालिटी इलेक्शन आसा, त्याच्या वांगडा सांखळे बाय इलेक्शन्स आसात. पोरू सांखळे म्युनिसिपालिटीचे वायस चेअरपर्सन दामोगाडी एक्सपायर जाले, त्या जाग्याचेर बाय इलेक्शन्स आसात. थंय स्ट्रेट फायट बिटवीन द बीजेपी रुलिंग पार्टी आणि त्यांचो फाटलो एक्स चेअरपर्सन सगळ्यांनी यांच्या मध्ये आसा. सगळ्यांनीचो एक कॅन्डिडेट आणि बीजेपीचो एक कॅन्डिडेट, दोनूच कॅन्डिडेट थंय आसा. ही जाली सांखळेची अपडेट. दिवचले सर 2012 असले वॉर्ड, त्याचे 14 झाले. तेन्ना 14 वॉर्ड झाले तेन्ना हांगासर मातशे लोकांमध्ये प्रतिक्रिया येयली की कशे वॉर्ड जातले. कारण मेनली वॉर्ड घालतना किंवा रिझर्वेशन करताना वॉर्ड फोडटाना त्यांची वोटर्स जे आसा ते एप्रॉक्सिमेटली सिमिलर आसपाक जाय. ते हांगासर दवरले गेले ना, सो तेचेर चर्चा जाली खूब. आणि ह्या 14 वॉर्डांसून जवळ 68 कॅन्डिडेट कंटेस्ट करता. त्याच्यापासून दिसून येता की कितले कॅन्डिडेट इलेक्शनात आसा. म्हणजे जो कॅन्डिडेट जवळपास 250-300 मतां काडटलो तो जवळपास जिखून येतलो अशें चित्र आसा. ह्या म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक टोटल 5 पॅनल्स आसात. एक म्हणजे रुलिंग पार्टीचे पॅनल आसात, त्यात भायर फाटले एक्स MLA जे आसले नरेश रावत त्यांचे टुगेदर फॉर बिचरीन हे पॅनल आसा. मागीर एक्स ZP मेंबर पयलीं जे आसले संजय शेट्टी आणि त्यांचे भाव चंद्रकांत शेट्टी यांचं पॅनल जे आसा डिचोली विजय ते आसा. त्याच भायर काँग्रेसीचे पॅनल आसा. आणि डिचोली तालुका विकास परिषद ही जी स्वयंसेवी संघटना आसा त्यांनी आपले कॅन्डिडेट घातलेले आसात. तशी परिस्थिती पळोवंक गेले जाल्यार सर ग्राउंड लेवलाचेर सध्या कांयच क्लियर चित्र ना. म्हणजे कोणाक क्लियर मेजॉरिटी मेळटली ही गॅरंटी दिवं शकना. खुबशे नवीन चेहरे उबे रावल्यात. सो ह्या फावटी म्युनिसिपालिटीन दिवचलच्या म्युनिसिपालिटीन नवीन चेहरे सुद्धा काही निवडून येतली याची शक्यता आसा. जशे निवडणूक डिक्लेअर जाले, कॅन्डिडेट ठरले, तशेंच हांगासर टुर्नामेंट जावपाक लागले, महिलां खातीर प्रोग्राम जावपाक लागले. सो ऑफकोर्स एब्सोल्युटली म्हाका दिसता प्रत्येक कडेन ह्यो गजाली सारक्यो नेटान सुरू जाल्यात आणि त्यो घडये विधानसभा वेंचणूक मेरेन चालू उरतल्यो. विनायक, थँक्स अ लॉट. हांव थंयच्यान वता पेडण्यां. सर या विनायक. एकूच मेन्शन करपाक जाय म्हणजे हांगा चित्र अशें आसा की एका वॉर्डान जवळपास 800 वोट थंय 8 कॅन्डिडेट रावल्या. सो नेमके कॅन्डिडेट जिखून येवपाक कितले वोट मार्जिन कितले मताचे आसतले ते पळोवप इंटरेस्टिंग. एब्सोल्युटली. आणि ह्या म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाचेर सर फुडले असेंब्लीचे जवळपास कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावपाची सुद्धा शक्यता. टिकीट कोणाक वतली हे सुद्धा डिपेंड्स आहा. इतले प्रेस्टीज इश्यूज तर आसा सध्या. थँक्स लॉट विनायक. हांव पेडण्यां वता. मकबूल आसा आमचे बरोबर. मकबूल, कितें चल्लां? सर, पेडण्याचे सांगपाचें म्हटल्यार 37 कॅन्डिडेट आसात आणि तातूंत 17 महिला आसात. काही महिला माजी नगराध्यक्ष आसात तातूंत, ते इलेक्शनान आसात. आणि काही जे आसात आपल्या आपल्या परिवारातले म्हणजे मामा भाची म्हणजे भावाची बायल अशें म्हणजे फॅमिली भितरच एक कॉम्पिटिशन चल्लेले आसा सध्या इलेक्शनाचे. आणि तातूंत पेडणे मतदारसंघान जे टोटल वोटर्स आसात 4233 आसात. आणि तातूंत पुरुष आसात ते 2148 आणि महिला आसात 2088 आसात. आणि सांगपाचें म्हटल्यार आता जशे विनायकान म्हटले तशे प्रोग्राम बीन स्टार्ट आसा अशे इलेक्शनाचे जशे फुडें आयल्या तशे. त्याच प्रमाणे जे बीजेपीचे आसा सध्या ते लीड आसा अशें म्हणपाक शकता सर. कारण बाकीचे जे आसात मोगो किंवा
गोवा फॉरवर्डचे जे कॅन्डिडेट म्हणून तांकां हे केल्ले पण त्यांची खंय तो दृश्टी पडना. बाबू आजगांवकर यांच्यावर सध्या प्रतिश्ठेचेर एक असं जाल्लेलें आसा आणि 10 पुरस्कृत्य त्यांचे उमेदवार असल्या कारणान ते 10 सध्या नेटान काम करतात आणि काही जे त्यांच्या ज्यांका मेळोंक नासले भाजपाचे समर्थक आसले त्यांना तिकीट मेळोंक ना ते काही नाराजगी असत तरी पण तेही त्यांच्या विरोध बीजेपी विरुद्ध रावलेले असतात आणि ते आपले काम बरे करीत असतात. आता 2021च्या इलेक्शना खातीर आयजूच एक कोरगांवचो एक स्थानिक त्यांनी शिवरात्रीच्या निमित्तान जाहीर केला की तो पुढच्या इलेक्शनाक तो 21च्या इलेक्शनाक तो आपण रावता म्हणून राजन कोरगांवकर म्हणून. थँक्स अ लॉट मकबूल. म्हजो वेळ सारको सोंपला, इतल्याचेर थांबता. जशे दीस वतात जशे इलेक्शनाचे वारें वाडटा प्रचारय इल्लो नेटान चलता त्याच प्रमाणे फाल्यां सुप्रीम कोर्टाक कितें जाता ताचेरय म्हाका दिसता 5 म्युनिसिपालिटींचीच न्ही तर सगळ्यांचीच नजर आसतली. तें कितें जाता तेंय आमी तुमचे म्हऱ्यान हाडटले आनी दर दिसाक इलेक्शन मेरेन ह्यो अपडेट्स चालूच आसतल्यो. थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग दीस ब्रॉडकास्ट. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.